भारतीय साहित्यशास्त्र, इंडियन लिटरेचर, भाषा, साहित्य अमृत, INSA न्यूजलेटर नवी दिल्ली सारख्या निमाळ्यांनी तांच्या कथा उजवाडाक आयल्यात. तांच्या कथांचे लघुचित्रपट तयार झाल्यात. गोंय तसेच अखिल भारतीय पावंड्यावयल्या परिसंवादांनी सोद निबंध तांच्यांनी सादर केल्यात. 1994 वर्सा सावन म्हादय बचाव अभियानाच्या आंदोलनात ते सहभागी आसात. अणकाराच्या मुळारूच तांचो हातभार लागला. तांच्या ह्या लेखनाची दखल घेऊन साहित्या खातीर तांकां सावर पुरस्कार दिवन भोवमानीत केला. लेखक ह्या नात्यान ते सदा सामाजिक आणि पर्यावरणीय प्रश्नाकडे ते आत्मीयतेन पळयतात. पुराय म्हादय देगाणातले जीवन आमच्या कोंकणी साहित्यान येवपाक जाय असो तांचो हावेस आसा. बदलत्या सामाजिक जाणीवाचे आपल्या साहित्यान भाष्य करपाक जाय तेन्नाच कोंकणी साहित्याचे दालन अधिक समृद्ध जातले अशें तांकां दिसता. ते म्हळ्यार डॉक्टर प्रकाश पर्येकार. 70 म्हालांत म्हादेच्या देंगणात दोंगराच्या पालसणांनी शेताच्या कुणग्यांनी 70तल्या तरणाट्यांच्या मना काळजात जाणी ज्ञानसागर विद्यामंदिर, ज्ञानसागर पांयभोंवडी, वर्सुकी संकल्प दीस आणि साहित्य मंथनाची बिया रुजयल्यात. तांकां विचारांचे सावळ घाला, पोसवण दिला, तांकां कुडान केला. ही साहित्यीक विचारांची बिया फुलची फळची म्हूण जी व्यक्ती तरणाट्यांक आपल्या प्रकाशान प्रकाशित करता आणि करीत आसा अशें व्यक्तिमत्व म्हळ्यार आयच्या युवा साहित्य संमेलनाचे बीज भाशणाचे उलोवप करपी भोवमानादीक डॉक्टर प्रकाश पर्येकार. आमी म्हादय काळजांतल्यान कागदार इगडी बिगडी तिगडी था दवरणी प्रवाहीत करपी वर्सलकार, पुरणकार, मातयेचे पाय आणि मातयेच्या हातींनी साहित्य रचपी आणि रचणूक तरणाट्यांच्या मना काळजात रुजवपी अशें हे व्यक्तिमत्व. भोवमानादीक डॉक्टर प्रकाश पर्येकर हांच्या कडेन मागता की तांणी आयच्या ह्या कार्यावळी मना काळजा सावन आपल्या विचारांचे बीज पेरचे. एकविसाव्या युवा कोकणी साहित्य संमेलनाचे अध्यक्ष भोवमानादीक नमन सावंत आळसकर, या विद्यालयाचे प्राचार्य भोवमानादीक डॉक्टर भूषण भावे, कोकणी अकादमीचे अध्यक्ष प्राचार्य अरुण सागांडे सर, उपाध्यक्ष आमचे ओंकार बशिल्ले आसा कोकणी अकादमीचे, गोवा कोकणी अकादमीचे, ज्येष्ठ साहित्यीक कोंकणीचे सगळ्यांची नांवां घेना पूण उल्लेख असो मुद्दम करता आमचे तरणाटे युवा जे हांगसर बशिल्ले आसा त्या तरणाट्या सगळ्या युवकांक म्हजो मायमंगाचो नमस्कार. कोणाचीच पर्वा करिनासतना जी काळजाक हात घालता वा खोलायेक उडी मारून मारपाचें जे धाडस करतात अशें जे असो जो कवी आसा तो खरो कवी. ही उतरां आसा अमृता प्रितमाची, पंजाबी लेखिका. एक फावट ह्या लेखिकेक आमंत्रण आयलें रसियेक कविता सादर करपाक. हे आमंत्रण येतकच तिका जे समकालीन जे आशिल्ले तांच्यांनी एक आवाज उठयलो की जर अमृता प्रितम जर आमचे बरोबर आसा जाल्यार आमच्यो बायलो आमकां तिजे वांगडा धाडचे ना म्हणून. तो थोडोसो त्या वेळाचेर बोवाळ जालो ह्या लेखकां मदीं, चड करून दादले लेखकां मदीं. ह्या वेळाचेर लेखक भोवमानादीक सज्जद जहीर हो उर्दू लेखक, व्हडलो लेखक हो, तो तिचे कडेन गेलो आनी तिका सांगलें प्रितमजी आपूण तुजे बरोबर येता
अशे तरेचे पत्र ऑर्गनायज कमिटीक बरें की हांव तेजे बरोबर आसा म्हणून. अजाप जातलें तुमकां सांगल्यार की त्या वेळाचेर तिच्या तोंडांतल्यान उतरां आयलीं. ती उतरां अशीं आशिल्लीं की तुका कोणी सांगलें की हांव रसयेक वता म्हणून? तुका कोणी सांगलें की हांव रसयेक वता? तुजी खूब इज्जत करता पूण तूं म्हजे बरोबर नाका. अशें जेन्ना अमृता प्रितमान ताका सांगलें त्या वेळाचेर तिका ती वचूंक पावली ना त्या वेळाचेर. पूण तेज्या उपरांत असंख्य अशा देशांनी तिका व्याख्यान दिवपाक आपयली. युरोपाक गेली, अमेरिकेक गेली, सगळ्या देशांनी ती गेली, चायनाक गेली. ह्या गजालींतल्यान एकूच म्हाका सांगपाचें आशिल्लें की स्वताचो एक आत्मसन्मान जो आसा, स्वता भितर एक आत्मभान जे आसूंक जाय, ते आत्मभान आनी आत्मसन्मान एखाद्या मोठ्या रायटराक कशें आसचें आनी कशें आसपाक जाय. सकाळी फुडें एक सुंदर दोन एक विचार म्हणले. एक विचार मांडिल्लो आमच्या दीपक करंजीकर सरान आनी दुसरे दोन विचार मांडिल्ले आमचे नमन बायन. हे जे सूत्र आसा ह्या सुत्राकच घेवन हांव मुखार वचपाचो आसा. कारण आमकां कोंकणीची पालखी मुखार व्हरता आसतना, कोंकणी साहित्याची पालखी मुखार व्हरता आसतना आमी साहित्यीक म्हणून घडपाच्या नदरेंतल्यान, आमी साहित्यीक पण वैचारीक नदरेंतल्यान आमी सशक्त कशे जातले, व आमी साहित्यीक म्हणून आमी दुसऱ्या मुखार पोर्ट्रेट जाता आनी ते कशा पद्दतीन जातले, ताचे विशीं आमी कितल्या पद्दतीन ताचो विचार करतले. हांव हें सूत्र घेवन हांव एक एका टप्प्यान मुखार वतलो. आयोजकाक हांवें सांगिल्लें की हांव उलयता आसतना, म्हजें बीजभाशण करता आसतना हांव चळवळीचे, कोंकणी चळवळ आनी कोंकणी साहित्या संदर्भांत चड उलोवचो ना. एक्चुअली तांच्यांनी बरोवन दिता तेंच दिल्लें म्हाका, तूं तेजेर उलोवचो म्हणून. पूण हांव कोंकणी साहित्य आनी कोंकणी चळवळ, कोंकणी भास आनी कोंकणी चळवळ हें थोडेशें फाटल्यान म्हजें बरोबर दवरून हांव हें भाशेंत तुमच्या मुखार दवरतां. जे अमृता प्रितमान सादारण 14 कादंबरी बरयल्यो, 19 कविता संग्रह बरयले. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसली पिंजर कादंबरी जी खूब फामाद जाली तेजी, आनी ती मागीर मुखार तिजें फिल्मूय जालें. तातूंत वॉयस ऑफ द वुमन्स आमकां पळोवपाक मेळटा. तातूंत जे नमनबायन सांगलां की आपूण दुसऱ्याचो ताळो जावन लेखकान बरोवपाक जाय, हें त्या कादंबरींतल्यान आमकां दिश्टी पडटा. म्हणटकच हो जो ताळो जो आसा, जो अमृता प्रितमाच्या साहित्यांतल्यान दिसता वा अन्य भारतीय साहित्यांतल्या बायलांचे चड करून दिसता, तो ताळो जावपाची जबाबदारी जी आसा ती आमची आसा. ते जबाबदारी कडेन आमी पावतले कशे, तेची तयारी आमी आतां कशी करता, हो विचार आमी आपणायतले कशे, हो खूब जबाबदारीचो असो विचार असो कोंकणी समाजान, कोंकणी रायटरा कडेन मेरेन कसो येतलो. हो विचार जर आतां उजवाडान घातलो आमच्या मना काळजान, जाल्यार म्हाका दिसता अमृता प्रितमान जे सय्यद झहीराक सांगलें वा ती विचार जशी मांडटाली, कारण तुका खबर आसलें ती घोवा बरोबर नाशिल्ली म्हणून घडये तो त्या वेळार तेंच्यांनी बाकीच्या समकालीन लेखकान तसो विचार तिच्या मांडिल्लो की बायल ती अशी आसा, ती बायले बरोबर आमी वचपाक जाय. ही इतली सक्षम असो विचार जेन्ना खंयच्या एका साहित्या कडेन येता, त्या विचारा मेरेन आमची मजत केन्ना पावतली वा त्या विचारा मेरेन आमी केन्ना पावतले, हो एक विचार जर आमी आमच्या साहित्य प्रवासाच्या वाटेन चलता आसतना दवरलो जाल्यार आमी एक बऱ्यांतले बरे साहित्यीक, बऱ्यांतले बरे एक वैचारीक कितें तरी आमी समाजाक दिवंक शकता. अशे तरेचे साहित्यीक आमी कोंकणीन निर्माण जावंक शकता. हांव सदांच एक विचार करता, आयज मराठी साहित्य जे आसा कितलेंच खूब दूर मेरेन पाविल्लें आसा. सगळ्या साहित्य प्रकारान तेंच्यांनी बऱ्यांतले बरें साहित्य निर्माण केलां. बंगाली साहित्य केलां ते कादंबरी ताजे उच्चांगच त्यांनी गाठिल्ले आसा. आयज आमी भारतीय साहित्याचो विचार करतना बंगाली कादंबरीचो आमी खंयचो उल्लेख करता वा बंगाली कादंबरी आमी अभ्यासाक घेता, वा तमीळ लिटरेचर जे आसा ते आमच्या दोळ्या मुखार दवरता, मल्याळम लिटरेचर आमी आमच्या दोळ्या मुखार दवरता, वा मागीर पंजाबी आसूं वा हिंदी आसूं साहित्य आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. तशें पळोवपाक गेल्यार कोंकणी साहित्याची परंपरा व्हडली ना आमकां. एक 60 पासून वर्सां ना आमचे कडेन. एक 60 वर्सां हें जाल्या उपरांत आमच्या गोंय मुक्ती जाल्या उपरांत, कारण 90चे वर्सा आमी गोंय मुक्तीचे 60वें वर्स आमी मनयतात. ही 60 वर्सां अशी सक्षम वर्सां आसा जे आमकां बरें वातावरण मेळ्ळें, बरें वातावरण हांगसर निर्माण केलें कोंकणी साहित्यिकांनी आनी तें आमी आयज मुखार व्हरता. पूण केन्ना विचार करता की हें बाकीच्या भारतीय भाशांनी जे साहित्य फुडें गेलें ताच्या फाटल्यान बरे कश्ट आसा. ताच्या फाटल्यान आळसपण ना, ताच्या फाटल्यान कितलेशेच प्रयोग जाल्ले आसा.
त्याच्या फाटल्यान एक अशी एक धारणा त्यांची निर्माण जाल्ली आसा की ते नाटकाच्या मळाचेर वा कादंबरीच्या मळाचेर वा कवितेच्या मळाचेर तेंच्यांनी एक वेगळी छलांग मारिल्ली आसा म्हणून ते इतले दूर मेरेन पाविल्ले आसा. आतां आमी कोंकणी साहित्य निर्माण करतात ही जाणीव आमी आमच्या मुखार दवरपाक जाय. कांय गजाली आमी जाणीवपूर्वक जर केल्यो जाल्यार म्हाका दिसता आमी कोंकणी साहित्यान बऱ्यांतले बरें साहित्य आमी दिवपाक शकता. हांव सदांच एक पुंडलीक नायकाचें एक उदाहरण दिता तुमकां. कारण हो एक लेखक हांवें वयलो लेखक पळय. कारण हांव विद्यार्थी आसतना तेज्या साहित्याच्या प्रेमान हांव पडलो आनी खूब तुमीय पडले आसपा जाय. कारण हो लेखक आसा तो एका काळाच्या मुखार वचून बरोवपी असो लेखक आसा. तातूंत एक अच्छवी कादंबरी आमच्यान घेवं शकता आमी. ही बऱ्यांतली बरी जो काळ फुडल्या 30 वर्सां वा फुडल्या 40 वर्सांत कितें जावंक शकता हे तेणी सादारण 76 तेजी जाग म्हयनाळ्यान तेजी कादंबरी प्रकाशीत जाली, पयली प्रकाशीत. मागीर 77 ती जाग प्रकाशनान ती पुस्तक रुपान उजवाड आयली. ताची जर त्या वेळाची पिराय जर तुमी पळयली जाल्यार सादारण तेजी पिराय तितली 24-25 वर्सां आशिल्ली. 24-25 वर्सां म्हणटकच तुमी माटवान जे हांगसर बसल्या चड करून विद्यार्थी वर्ग तितल्याच वयाचेर तेणी बरोवपाक सुरवात केली. इवन ताचे जे 2 बाकीचे म्हाजी कथा संग्रह जे आयले 77 मोठो आयलो आनी पिशांदूर आयलो. तो 77 आयलो. म्हणजे 77 ताची पिराय जर पळयली जाल्यार 24 वर्सां. हेजो अर्थ तेणी 77 पुस्तकां बरोवंक ना. तेज्या फाटीं 5 वर्सां तो लेखन करतालो, 6 वर्सां लेखन करतालो. वयाच्या 17व्या 18व्या 19व्या 20व्या 21व्या वर्सा तेणी हें साहित्य रचलां. आनी फाटले फावट एक लक्षात येयलें की कादंबरी ताणें प्रकाश नायकान एक उल्लेख केलो की कादंबरी जी सादारण 24-25 वर्सांत बरयली, एके रातीन बरयली म्हणून. सकाळी रातचो बसलो आनी सकाळी 5 तेणी सगळी बरोवन काडली. येदो व्हडलो ताकीचो लेखक जो आमचे कडेन आसा अजून, ही जर आमी पासून देख घेतली, आमी एकदां जाता कितें की शिवराम कारंताचो उल्लेख हें पळयल्यार तेणी 35 वर्सांची कादंबरी बरोवपाक सुरवात केली. अमृता प्रियम पयली कादंबरी 35 वर्सांनी बरयली. म्हणजे सादारण मॅच्युरिटी जी 25-35 वर्सां ह्या 10 वर्सां मदीं आसा. पूण ताज्या फाटीं वचून सादारण 25 वर्सांच्या काळात जी कादंबरी पुंडलिकान बरयली आनी आजूय तिजें येदे व्हडली चर्चा जाता. एक हांवें पळयलें केन्ना विद्यार्थ्या कडेन उलयता आमच्या वा नवोदीत साहित्या कडेन उलयता की आजून आपूण अनुभव संपन्न ना, आजून म्हाजे कडेन अनुभव येवंक ना, आजून हांव सक्षम जावना बरोवपा इतलो, आजून म्हाजे कडेन बरोवपा इतली ताकद ना. अशे तरेचे चड करून हें येता. कित्याक उलयतात भुरगे आमचे चड करून विद्यार्थी जे आसा ते 25-26 वर्सांचे विद्यार्थी वा 20 वर्सांचो आतांचो विद्यार्थी जो माटवान आमच्या फाल्यां वर्कशॉपाक एटेंड जाता तो विद्यार्थी अशेंच सांगता की म्हजो अनुभव इतलो सक्षम ना. हांव म्हणटा की हे अनुभव जे आसा चड करून आपणान जे 8व्या 9व्या 10व्या 11व्या 12व्या 13व्या 15व्या वर्सां मेरेन जे अनुभव आमी घेतात आमच्या भुरगेपणांत ते इतले सक्षम आसता, इतले ते ताकीवंत आसता, इतले बरे आसतात. ते जर अनुभव आमी जर आमच्या साहित्यान जर कन्वर्ट केले वा त्या साहित्यान मांडपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार आमच्या भितर पुंडलीक नायक सारको साहित्यीक निर्माण जालो. म्हजो एक हांव देख दिता दवरणे ह्या निबंध संग्रहान म्हजे फक्त 13 वर्सां सकयल्यान अनुभव आयला. 13 वर्सां म्हणजे हांव 6 वर्सां 6वी उपरांत हांव नेवरा शिकपाक गेलो. तेज्या सगळे अनुभव आसा. म्हणटकच म्हज्या जिवनान जे पयले दुसरेक चवथेक 5वेक आनी 6वे मेरेन जे अनुभव आयले 5-6 वर्सां ते सगळे अनुभव तातूंत आसा. तातूंत म्हणल्यार म्हाका परत तेच अनुभव म्हाका याद येता. आतां पुरण सिद्धी जी म्हजी कादंबरी येता ते अनुभव लेगीत म्हज्या 15 वर्सां जिवनाचे सकयलेच आसा. जे हांवें ते भोगले, पळयले, अनुभवले, शेती जिवन पळयलें, शेती जिवनान काम केलें हांवें, दुसऱ्याक हांवें पळयलो, तोच अनुभव त्या साहित्यान आसा. पूण म्हजें अशें एक मत आसा की आमी चड करून युवा साहित्यिकांनी जर आमी आपणाक जर कमी लेखलो वा म्हजे कडेन जे अनुभव आसा ते हे अनुभव हांव बरे तरेन मांडूंक शकना अशे तरेचो न्यूनगंड जो आमच्या तकलेन आसता आमी पयलीं काडून उडोवपाक जाय. आमचे कडेन जे अनुभव आसा ते प्रचंड वेगळे आसा. कारण आमी काळाक साक्षी आसात. म्हणून हांव म्हणटा की पुंडलीक बाबा जो 13-14-15 वर्साचे ते राखणेपण तेणी केले, राखण म्हणून तो वावरतालो, ते अनुभव तेणी कितले बरे तरेन आपल्या साहित्यान मांडले ते पळय. मुठक कविता कथा संग्रहांत तर इतले बरे आयल्यात. ताचे मागीर गुणाची कादंबरी थंय आयल्या. मागीर खंयचें नाटक आसूं पासून पिपळ पेटला सारकें नाटक आसूं वा बाकीचीं नाटकां तेजी आसूं जाल्यार त्या नाटकांनी म्हाका दिसता तेजे अनुभव जे आयले आसा ते अनुभव ह्या ल्हान वयाचेर आयले आसा, पयल्या 20 वर्सांचे आसा. म्हणटकच हो अनुभव जो आसा हो अनुभव आमी आमच्या साहित्यान जर आमी बरे पद्दतीन मांडले
आनी वेगळे पद्दतींतल्यान म्हणलें कलात्मक रितीन जर तें मांडलें जाल्यार म्हाका दिसता तातूंतल्यान एक वेगळें कोंकणी साहित्यान वेगळें आमी कितें तरी दिवंक शकता. अनुभवाच्या संदर्भात आनी एक गजाल हांव सांगता की हांव म्हणजे PhDचें काम करता आसतना हांव महाबळेश्वर सेला खूब लागींच्यान हांव ताका इंटरव्यूज घेतालो ताका लागींच्यान ताका अभ्यासतालो. तातूंत म्हणजे एक प्रकरण आशिल्लें आसा तें म्हटल्यार महाबळेश्वर सेल तांचें साहित्य आनी कृतित्व. तेन्ना तेज्या लागीं हांव वचपाक लागलो आनी तेजे अनुभव जे ताका तेजे कडल्यान विचारून घेवपाक लागलो. तेजें भुरगेपण विचारलें ताका हांव, तेजें मागीर तरणाटेपण विचारलें, किंवा लग्न जाले उपरांत लग्न जावच्या पयलींच्यो गजाली ताका विचारलें आनी मागीर मिलिटरीन वचून मागीर तो परत आयलो तेन्नाचे ताका अनुभव ताका विचारले. जाल्यार म्हाका मुद्दम तुमी पळयात खंयचें साहित्य काडून पळयात सैल बाबाच्या साहित्याच्या फाटल्यान पार्श्वभुमीच्या फाटल्या फुटल्यान सगळेच कृषी संस्कृती आसा. पूण एकदां हांव स्टेटमेंटूय केल्लो की सैल बाबान जी कृषी संस्कृती ही केंद्रस्थानाक दवरून जी काळीगंगा बरयल्ली आसा, जी मागीर ताजी वेगवेगळी चित्रणां ताच्या युगसावरान आयिल्ली आसा, ती वेगवेगळी चित्रणां ताच्या मागीर फावटण कादंबरीन आयिल्ली आसा, इवन विखार विळबाय ताच्या कादंबरीन आयिल्ली आसा वा अन्य कादंबरीन आयिल्ली आसा. ते इतले प्रचंड जिवन तांणी भोगलें अनुभवलें, ते कितले बरे तरेन तांणी आपल्या साहित्यान मांडपाचो प्रयत्न केलो. हो अनुभव जो आसा हो अनुभव कितलो गाढो आसा. हो अनुभव घडये आमी ह्या वेळाचेर आमी घेता. घडये तुमी म्हणटले आमी शेतान आमी आतां हें करिना वा काम करिना, शेतांत सगळी बंजर पडिल्ली आसा, शेतां आमी पयसुल्ल्यान पळयता. पूण आतांचे अनुभव जे आसा आमच्या जिवितांत, आतांचे धडपडीचे अनुभव आसा, कारण फाटलीं 2 वर्सां हें 3रे वर्स आसा. ह्या 3 वर्साच्या काळान आमी पॅन्डेमीक काळांत प्रचंड अनुभव घेतिल्ले आसा. कितलीशींच घरांनी उपाशी पडिल्ली आसा, कितलेशेच काम तेजे ना जाल्ले आसात. जो सदां आमचे कडेन दूध घेवन येवपी बंद जाल्लो आसा वा भाजी घेवन वचपी फाटल्यानी ती कायमची बंद जाल्ली पळोवपाक मेळ्ळी. वा एकंदर सगळें ठप्प जालें. हें ठप्प जाल्लें आमी आमच्या आयज दोळ्यांनी पळयलां आनी अनुभवलां. आमची घडये आमच्या आवय बापाचे हाल आमी पळयल्यात पयशा कडेन वा बाकीच्या वखदा पाणया कडेन. आमी आमच्या बापायक धडपडटना तळमळटना पळयलां, वा आमचे भुरगीं ल्हान व्हडलो भाव धाकटो भाव ह्या संदर्भात फ्रस्ट्रेशन कसो जाला घरान हें पळयलां. हो अनुभव एक प्रचंड अनुभव आसा. हो कादंबरीत केन्ना येता, वो आमच्या कथेंतल्यान केन्ना येता, वो आमच्या कवितेंतल्यान बरे तरेंतल्यान केन्ना अभिव्यक्त जाता. ही अभिव्यक्ती जी आसा, जर एक काळ पॅन्डेमीक येवन गेलो आनी आमी फक्त तेजे साक्षासान तो चिमटेन तो धरलो ना काळ, म्हाका दिसता आमी तो काळ जो आसा वा एक खीण आसा, एक खीण आमी चिमटेन पकडपाची जी एक कसरत जी आसा ती जण एका लेखकान करपाक काळाक धरपाक जाय आडोवन. जर आमी लेखकांनी काळाक जर आडोवन धरलो ना आनी तो आमच्या साहित्यान वेवस्थीत तर मांडलो ना जाल्यार फाल्यां आमकां काळ आमकां विचारतलो की येदे व्हडले पॅन्डेमीक हो काळ तुज्या मुखार उबो आशिल्लो, ताचे संदर्भात तुवें कितें बरयलें. घडये काळाक आमकां जाप दिवची पडटा. पूण ह्या नदरेंतल्यान सैल बाबाचे जे अनुभव आसा, प्रचंड अनुभव आमकां पळोवपाक, वेगळे अनुभव तेणी कोंकणी साहित्याक दिले आमकां. आनी आयज सैल बाब आमचो सरस्वती सन्मान म्हणजे एक लेखक थंय पावलो आनी ताचे आयज भारतीय साहित्यीक मंडळाची तोखणाय. एक अनुभव तुमकां सांगता, कारण तुमकां लिओ टॉल्स्टॉय जो आसा ताची वॉर एंड पीस कादंबरी 1869 वर्सा आयली. ताच्या संदर्भात हांव वाचतालो की तुमकां खबर आसलें की लिओ टॉल्स्टॉय हो रशियन रायटर, ताच्या पयलीं तो मिलिटरीन आशिल्लो. ह्या मिलिटरीचे जे अनुभव आसा, प्रचंड अनुभव तेणी घेतले मिलिटरीन. आणि मिलिटरीन त्या वेळाची समाज वेवस्था, त्या वेळाची आर्थीक वेवस्था, त्या वेळाची राजकीय वेवस्था आमकां वॉर एंड पीस हे कादंबरीत पळोवपाक मेळटा. म्हणटकच हे जे सगळेचे म्हाका दिसता तेजी सगळ्यांत म्हत्वाची जमेची बाजू म्हणजे ताचो अनुभव जो आसा मिलिटरी ही हो जो अनुभव तेणी जर घडये मारूंक नाशिल्ले आपल्या साहित्यान वा आपल्या कादंबरीत, जाल्यार अशे तरेची मास्टरपीस आमकां मेळचो नाशिल्लो. म्हणजे अशें म्हणटात की ही कादंबरी तेणी 5 वर्साच्या काळान बरयली, 1963 to 1968 ह्या काळान. आणि मजा दिसता की सादी बी 550 व्यक्तिरेखा वॉर एंड पीस कादंबरीत 550 व्यक्तिरेखा तेणी मांडिल्ली आसा. आणि कितल्या वयाचेर, सादारण ताचे 35 वर्साच्या पिरायेचेर तेणी ती कादंबरी बरयली. 5 वर्सां म्हणल्यार 25 वर्साचे 30 वर्सांचे तो बरोवंक लागलो. 35 वर्साच्या काळान तेणी ती कादंबरी सोंपयल्या. म्हणजे सादारण जर 550 व्यक्तिरेखा एक कादंबरीकार उबी करता, जितीजिवी उबी करता तात्कालीन काळ घेवन, किती व्हडली कसरत म्हणून. म्हणान तो लेखक नाशिल्लो, पण ताचे कडेन अनुभव जे आशिल्ले ते इतले गाडे आशिल्ल्या कारणान शक्य जालें. हांव युगसावरांतल्या कादंबरींतलीं पात्रां मेजतालो.
तातूंत 330 पात्रां मेळ्ळी. म्हणजे अभ्यास म्हणून हांव मेजतालो. जेन्ना युगसामार ह्या कादंबरीची पात्रां हांव मेजपाक लागलो आनी तांचे पळयतालो हांव डुप्लिकेशन खंय जालां काय म्हणून. एक पात्राचें उबें केलां लेखकान तशेंच पात्र दुसरें उबें केलां काय कितें. एक पात्र उबें केलां ताच्या तोंडांतली भाशा आनी दुसरें पात्र उबें केलां ताच्या तोंडांतली भाशा. कितें तातूंत तफावत मेळटा काय कितें. ह्या नदरेंतल्यान जेन्ना तुमी अभ्यास करता तेन्ना सैल बाबाक पात्र उबें करपाक सांगता. सिमाव पिरी सारकें पात्र ताणें उबें केलें. तें एक मेजर पात्र तातूंत आसा. ही पात्रां उबी करता आसतना तेणी जे क्राफ्टिंग केलां वा तेणी ज्या पद्दतीन तातूंत जीव वतला वा त्या संदर्भान तेणी ही पात्रां सगळीं उबी केल्या ताका मानपाचो. आमी साहित्य वाचता आसतना जर आमी आमचें साहित्य जर आमी नवें निर्माण करतले 21व्या शेंकड्यांत आमी 2022 आतां आसा जाल्यार ह्या साहित्यिकांनी कशा पद्दतीन कॅरेक्टर्स उबे केल्या, त्याच्या फाटल्यान कितली तकालस घेतल्या, त्याच्या फाटल्यान कितली वरायटीज आसा तेंच्या साहित्यांतली पात्रांची, हे आमी अभ्यास करप. फक्त अशें जावचें ना की आमी आतां सुरू करता आनी फाटलें आमी वाचचें ना. हांव सदांच म्हणटा की आमकां कोंकणी साहित्य वेवस्थीत जर मुखार व्हरूंक जाय, कोंकणी साहित्य कितें जालां वा कितें बरयलां हेजी जाणीव तितलीच आसूंक जाय. आमी पुंडलीक नायकाचें हांव वाचचो ना, सैलबाब आपण वाचचो ना, देविदास कदम आपण वाचचो ना, माया करंगटे आपण वाचचो ना, डॉक्टर जयंतीबाई हांव वाचचो ना अशें म्हणून जावचें ना. व आमचे निवलकणेकर आमच्या हांगसर बशिल्ले आसा, वसंत सावंत आपणाक कित्याक पडला, प्रकाश पर्येकार वचत म्हाका कित्याक पडला ना, अशें जावंक जावचें ना. म्हाका दिसता जर आमी सक्षम जावंक जाय, आमचें साहित्य बरें बरोवपाक आमी बरयतल्यान आमी फुडें वयतले जाल्यार फाटल्या लोकांनी कितें बरें बरयलां, व फाटल्या लोकांनी कितें चुको केल्या, व फाटल्या लोकांनी बरयता आसतना जे साहित्य निर्मिती केल्या तातूंत कितें त्रुटी आसा वय कितें, हाची एक अशी जाणीव पासून आमी जर दवरली एक बरो वाचक ह्या नदरेंतल्यान जाल्यार आमी बरें साहित्य कोंकणीन दिवपाक आमी शकतले. नाजाल्यार फाटलीं 20 वर्सां आमी साहित्य संमेलन करता आनी 21वें साहित्य संमेलन जालां जाल्यार आमी 10 वर्सां फाटीं मांडिल्ले विचार वा 20 वर्सां फाटीं मांडिल्ले विचार, फाटल्या 15 वर्सां फाटीं मांडिल्ले विचार वा आमी फाटल्या कांडोळा कॉलेजीन मांडिल्ले 21व्या साहित्य संमेलनांतले विचार हातूंत फरक पडचो ना. आमी मुखार वचूंकच पावचे ना. आमी थंयच उरतले, आमी आमचें कोण जातले, आमच्या विचारांचें कोण जातले ते वावते उरचे ना. ह्या नदरेंतल्यान पासून आमी एक चॅलेंज आमकां घेवची पडटली की नवें साहित्य निर्माण जाता व नवें साहित्य येता ताची त्या साहित्याची पासून आमकां दखल घेवन आमचे नवे वेगळे कितें साहित्य आमी निर्माण करूं शकता कितें हाचो एक भान दवरचें पडटलें. म्हणटकच सादारण 2225 पानां कादंबरी लिओ टॉल्स्टॉय 11 फावटी बरयल्ल्याचो नोंद मेळटा, 11 फावटी बरयल्ल्याची नोंद मेळटा आनी तेजे डॉक्युमेंट्स मेळटात, तेजे फोटोकॉपीज मेळटात. आतां एक अशें जाता की हांवें एका लेखकाक विचारलें, आमचो युवा लेखकाक विचारलें, आपूण एकदांच बरयता तें आनी तशेंच आपूण दिता म्हणून, एकदांच बरयता आनी आपूण दिता. युवा म्हाका दुख्ख दिसता सर, पत्रिकार सर, आमचे व्हडले साहित्य अकादमी अवॉर्ड विनर सांगता की आपूण एके हातीन बरयता, आपूण परत पळयना म्हणून, आपूण परत पळयना, परत पळोवपाची गरज ना. ही कादंबरी बरोवपी पासून म्हणटात. अशें जर आसा जाल्यार लिओ टॉल्स्टॉयन जी 11 फावटी कादंबरी परत बरयली त्या वेळार हातान आनी तेजी बायल कॉपी काडटाले की परत बरोवन आपूण हें केल्लें. ही जाणीव जी आपलें साहित्य जें आसा निमाणें एक शब्द हांव एक सेंटन्स म्हणना, एक शब्द लेगीत चुकीचो वयचो ना. एक शब्द लेगीत वाचका कडेन जो प्रिंट जावन वयतलो तो चुकीचो वचचो ना. हें भान जेन्ना आमच्या साहित्यकादे मदीं आसतलें तेन्ना आमी बरें कितें दिवंक शकतले ना, आमी बरें दिवंक शकता. खूब फावटी पळयता की आमी लेखक कोंकणीच्या संदर्भात खूब बरे लेखक तन्मयतेन आपल्या पुस्तका कडेन पळयता, तन्मयतेन तेजे कॉपीज परत पळयता, प्रूफ रिडींग परत पळयता, परत पडताळून करता, ही सगळ्यांत बरी गजाल. आतां तर अशें कळटा की परत पयलीं वाचूंक दितात खूब जाणां कडेन. आतां सद्या गायमा जो कादंबरी वाचता आमची देविदास कदमची, बरोबर न्ही, म्हणटकच आमी आतां अशें जालां की आमच्यो कादंबरी आमी दुसऱ्याक वाचपाक, अशे लेखक आसा आपले दाखयत ना, अशें लिपून दवरून निमाणे कडेन पब्लीश करता. ही जर आमची भावना आसा, ही जर आमच्या संदर्भातली जर आमची अनास्था जर आसा साहित्या कडली, हांव कोणाक दाखोवचो ना, हांव कोणा कडेन डिस्कशन करचो ना, आपलें साहित्य आसा तें निमाणें आपूण बरयलां तें बरोबर म्हणून, जाल्यार घडये अशें तरेचें बरें साहित्य निर्माण जावचेंच ना. अशें सांगतात की युगसंहार ही कादंबरी
जेन्ना अस्मिता प्रेक्षसना कडेन गेली शाप्पाक 5 वर्सां उरली, बरोबर न्ही? 6 वर्सां उरली, तुमची म्हाका दिसता 5 वर्सां उरली. आनी अस्मिता प्रेक्षसना वयतकच कांय सजेशन्स आयले. चड करून म्हाका दिसता त्या वेळाचेर सजेशन आयली चंद्रकांत कडेन, म्हाका ताणें सांगलां तशें की हातूंत मातशे बदल करपाक जाय वा हातूंत मातशें एडिटींग पार्ट आसा. कारण मुद्दम पळयात आमचे कडेन आजुनूय कोंकणी पुस्तक निर्मिती सणान एडिटींग म्हणटा तें ना. कॉपी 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 एडिटींग आमचे कडेन ना. इंग्लिशींत तें आसा. हांव जरी लेखक जाल्यार म्हजें पुस्तक जें आसा तें कॉपी एडिटिंगाक वता. इवन गोंयानूय कॉपी एडिटींग आसा. गोंयानूय जाता, इंग्लिशीच्या बाबतींत जाता. मनोज शेट्टी करता, कारण मनोज शेट्टीन आपण स्वता सांगला की आपण तोच धंदो करता म्हणून. तेच काम करता आतां सद्या की आपण कॉपी एडिटिंगाचें काम करता. कोंकणीन तें कॉपी एडिटींग जायना, म्हणजे सुचोवणें ना. म्हणटकच ताका त्या वेळाचेर सांगिल्लें की तूं हें एडिट कर म्हणून सैल तो सैलान केलें ना. पूण मुद्दम तुमी पळयात मराठींतले जी कादंबरी आयल्या तांडव ती वाचून पळयात. ती स्वता लेखकान एडिट केली आनी ती कितली बरी उजू जाली. म्हणटा हांव सांगपाचो अर्थ कित्याक की निमाणें कोण तरी तुका सांगता वा कोणा कडेन तूं वाचपाक दिता त्या संदर्भात जर सुचोवण्यो आयल्यो तर सुचोवण्यो घेवपा सारक्या निश्चितच घेवपाक जाय. ह्यो घेवपाक जाय सुचोवण्यो. इतली तयारी आमची आसपाक जाय. आयज आमचें पुस्तक येतकच एखादो स्टेटमेंट आयलो आमकां राग येता, आमी उलयनासतना रावता. ही मनोवृत्ती जी आसा कोंकणींतली ही भायर वचूंक जाय. ही भायर सरपोज जर सरली जाल्यारच आमी बऱ्यांतले बरें साहित्य दिवंक शकतले, नाल्यार आमी दिवंक शकचे ना. शिवराम कारंताचे उल्लेख एक हें दिता तुमकां देख दिता, जो जेणी तांच्यांनी 22 वर्सांचेर कविता संग्रह प्रकाशीत केलो. ताचे सादारण 41 कादंबरी ताणें बरयल्यात. म्हाका दिसता आमी मातशें कितें जाता, एक कादंबरी बरयतकच कादंबरीकार लायतात. आमी एक कथा बरयतकच कथाकार लायतात. आमी कथाकार न्ही, कथा लेखक कथाकार लायतात. कोणी मागीर बाई म्हाजो एकदां म्हणटा की बरी एक कथा जर बरयल्यान बरें जाल्यार मागीर तूं एक पासून बरयल्यार तूं कथाकार न्हू ना. म्हणून म्हाजी 20 वर्सां लागली. म्हाका कादंबरी लेखक कादंबरी म्हाका हेंच जायनाशिल्लें, डॅनिंगच जायना तें प्रकाशन करपाक. मदीं प्रयत्न केलो एक 2011 तो वर्सां हांव काडटलो म्हणून. जो मेरेन हांवें चिंतलें, जो मेरेन म्हाका दिसता की हांव पब्लीक डॉमिनान वच्चे पयलीं आतां हांव मातसो सक्षम जाला वा हांव एका कथेचेर उलोवंक शकता, हांव म्हाज्या पुस्तकाचेर उलोवंक शकता, कथेचेर 4 गजाली सांगूंक शकता अशें दिसलें. हें दिसप जें आसा हें खूब म्हत्वाचें आसता. जर लेखकाक दिसप हें खूब म्हत्वाचें. ह्या स्टेजीचेर आमी पावपाक जाय. ही स्टेज जी आसा ही स्टेजचेर जर एकल्या लेखकान जर ओलांडली वा ज्या हे स्टेजी मेरेन पावले आमी जाल्यार कितली सक्षमता येतली आमच्या भितर ती पळयात. हें जातलें. ही मॅच्युरिटी येता ती मॅच्युरिटी. ही कशी येतली मॅच्युरिटी? वाचनांत येता, चर्चेंत येता, ही मागीर डिस्कशनांत येता वा एकामेकाक मेळून येता वा सुसंवादांतल्यान येता. ही येता आनी ती हाडपाक ती जाणीव एक प्रयत्न करता. शिवराम कारंत 4 कॉपी काडटालो आपल्या कादंबरीचे आनी अश्योच आमी जे कोंकणीचो आतां प्रोसेस सुरू जाला पळय लेखकांनी केला तो एकदम बरो आसा. आनी 4 लोकां कडेन दितालो. 4 लोकां कडेन दितकच तांची सगळी सजेशन घेवन मागीर 4 लोकांनी जें कितें सांगिल्लें आसा बुजुर्गान ताचेर तो मागीर आपली स्वताची एडिटेड एक कॉपी तयार करता आनी 1 वर्सा उपरांत तो पब्लीश करता. 1 वर्स 2 वर्सां उपरांत. म्हणून ह्या संदर्भान हांव म्हणटा की हें म्हणून पळोवपाक मेळटा की आमकां 2 ज्ञानपीठ पुरस्कार मेळ्ळे. आनी एक आनंद जाता की 2006 मेळ्ळा रोखडोच आमकां 2022 मेळ्ळो. 6 मेळ्ळा आनी 22 मेळ्ळा. घडी आमकां सांगून घडी मेळचो बी ना वा मेळटलो बी ना रोखडो सांगो येना आमकां. एक तुमकां सांगता एका भाई मौजाक ज्ञानपीठ पुरस्कार मेळटकच पॉझिटिव्ह कॉमेंट्स येयले, नेगेटिव्ह कॉमेंट्स येयले. एक 4-5 लेखांनी मराठीच्या गोमंतकी लेखांनी आमकां सांगलें की हो पुरस्कार मोठो भाईक दिवन ह्या पुरस्काराची हें केलें म्हणून कितें केलें तेजी दर्जोच देंवयलो म्हणून. घडी कोंकणी मनशान म्हणून नासतलें
ताका म्हणजे पद्दतीन हांव जाप दितालो हांव तांकां सांगलें ताका ह्या आज पुस्तकाक साहित्य ज्ञानपीठ पुरस्कार दिना एकंदर कामाक दिता तेजे आनी एकंदर पुस्तकाक दिना सर न्ही एक पुस्तकाक दिना तेजे ओवरऑल कामाक दितात पूण हांवें सांगलें भाई म्हाजें जें काम फाटल्या 50-60 वर्सांचें आसा आनी ताणें एक निवळ पिळगी जी घडयली कोंकणीन चड करून फिक्शन लिटरेचरान व सगळ्यांक मुखार घेवन वचपाची ताजी एक जी तळमळ आनी धडपड जी आसा व साहित्यीक चळवळींत जेणे कितलें बरें योगदान दिल्लें आसा ताचे खातीर ताका हो पुरस्कार दिला आसपाक आमची ल्हान भास पूण आमचे कडेन 50 कादंबरी वा 40 कादंबरी 30 कादंबरी बरें घडये लेखक मेळचे ना आमचे कडेन 4 कादंबरी बरोवपी 2 कादंबरी लेखक मेळटा वा 2 कादंबरी बरयल्ले हे मेळटा म्हणटकच अशे तरेचे ते म्हणटा कितें की आमच्या मराठी साहित्यकाक अमक्याक मेळ्ळो तेजे हेजे इतलें बरें साहित्य आशिल्लें पूण हांव म्हणटा कितें आमी हें पॉझिटीव घेवया हांव म्हणटा कितें हे जर अशे तरेचे जर कमेंट जर येता हे आमी पॉझिटीव घेवया आमी आनीक सक्षम जावपाचो प्रयत्न करया आनीक बरें दिवपाचो प्रयत्न करया आनी बरें लिटरेचर निर्माण करपाचो प्रयत्न करूया जेणे करून हे ज्ञानपीठ पुरस्कार जे आमकां येतले ते आमकां हक्कान येतले आनी आमच्या कार्याक येतले पूण ह्या नदरेंतल्यान हांव म्हणटा की शिवराम कारंत ज्या पद्दतीन बरयतालो आनी एकंदर उत्तर कन्नडा जिल्ल्यांतलें जें जीवन ताणें मांडलां हांव तेजी थोड्योच कादंबरी मराठींतल्यान वाचल्या जें जीवन ताणें पोर्ट्रेट केलां तो स्वता एका वाठाराक एका प्रांताक रिप्रेझेंट करता प्रतिनिधित्व करता हें प्रतिनिधित्व आमी करूंक शकता कितें आमच्या वाठाराक असो म्हाका प्रश्न पडटा म्हणून हांव केन्ना म्हणटालो की नमन भाई तुका याद जातली पयलो साहित्य मंथनाचो पयलो वर्धापन दीस आमच्या हॉलांत जालो आमी त्या वेळाचेर एक ल्हानसो स्टेटमेंट केलो की आमी आमच्या 70 आमच्या कोंकणी साहित्यान 70चो एक ब्रँड आमी निर्माण करूया जेणे करून वास्तवाक सांगताले हें साहित्य 70तलें कारण तुमकां खबर आसा 70 येदी व्हडली आमचे कडेन कुमेर शेती आशिल्ली 72 बंद पडली कुमेर शेती आमचे कडेन तांदूळच नाशिल्लो आमचे कडेन फक्त वडी आशिल्ली आमचे कडेन पाकड आशिल्लो आमचे कडेन कुळीद आशिल्ले आमचे होळीत आशिल्ले हेंच खाताले हेंच खावन जगले आमी पूण आमचे कडेन पेज जेवपाची परंपरा ना कारण तांदूळच ना आमचे कडेन ल्हानशी पुराण शेती आशिल्ली म्हणटकच हो जो प्रचंड मोठो जो वाठार आमचो आसा सह्याद्रीच्या वाठारांत आनी थंय वेगळे तरेचे लोकदायज आसा गणमाले आसा धालो आसा आमचे कडेन कालो आसा आमचे कडेन जत आसा आमचे कडेन चरोत्सव आसा आमचे कडेन करवले आसा आमचे कडेन देवी पुजन आसा आमचे कडेन दसमी पुजन आसा एक वेगवेगळे उत्सव आमचे कडेन आसा वेगवेगळ्या उत्सवांनी भरिल्लो हो एक इल्लोसो पॉकेट आसा जो कितलींशींच वर्सां अनवळखी उरलो कितलींशींच वर्सां कोणें ताका बोट लावंक ना थोडेशे चित्रण आयलां ते आमचे मराठी आमचो कथा लेखक आद्य कथा लेखक आमचो माधव शास्त्री जोशी तो असो खूब खोलाय वचून पावूंक ना पूण तेणी स्पर्श केला त्या जिवनाक पूण येदे मोठे जीवन कश्टकरी समाजाचे कश्टकरी लोकांचे जीवन आसा ते अननोन आसा कोणी ताका हें हातूच लावना अशा सामाजीक आर्थीक आनी आतां बदलत्या जिवनाक आमी स्पर्श करून आमचें जीवन आमच्या साहित्यान हाडटले काय कितें हाडटले कशे तरेन हाडटले निर्भय जावन कशें हाडटले म्हणून हांव भाई कडेन उलयतालो संदेश भाई कडेन पुरण जाली हांव हेजेरूय आमच्या कुमेर शेताचेरूय हांव कादंबरी अर्देशी बरयल्या पूण म्हाजी तळमळ आसा मोकाशीर कादंबरी बरयतलो हांव कारण जो मोकाचो जो विशय आसा जो 11 मोकाशे आमचे 70तले आसा जंय आजुनय एका विशिश्ट घराण्याची जमीन जंय आख्खो गांव तेजो कोणकोण मारतलो पासून पिकास मारतलो पासून ते परमिशन घेवचें पडटा खळ्याची पेळ बांदतलो परमिशन घेवचें पडटा एक बारीकसो टॉयलेट बांदतलो परमिशन घेवचें पडटा बांय काडटलो परमिशन घेवचें पडटा मातशें कित्याक आनी भाडें काडटलो परमिशन नळो घालतलो नळो काडटलो जाल्यार परमिशन घेवचें पडटा अशी स्थिती आसा ही वेदना आसा आमकां याद जाता म्हाका म्हज्या आवयन सांगिल्लें एकदां की खडकेचो जो मोकासो आसा त्या वेळार पणस मारपाक गेले पणस कोणाचे पणस लोकांचे पणसाची झाडां लोकांनी लायली मोकासो कोणाचो मोकासो राणेचो ही झाडां मारपाक आयले त्या वेळाचेर एकटो पाळ घेवन उबो रावलो थंय तूं थंय कुराड ताका पयली मार दुसरी हो पाळ तुजे गोठेर बसतलो
घडी एकट्यान हे धाडस दाखयला. पूण हांव म्हणटा की नमनबाईन खूप सुंदर रितीन सांगिल्लें की आमी उलोवंक नासलेल्या मनशाचो आमी आवाज जाय. बरोबर नमनबाई? आनी आपल्या भाशणांत उरली बाब जे सांगता की आमच्यो पिळग्यो मोन्यान कितल्योश्योच पिळग्यो मोन्यांनी गेल्यो. आमी आतां उलयतात. हो वेळ येयला म्हाका दिसता की कोंकणी मनशाचो की जे आपले आवय बापूय उलोवंक ना, पणजो उलोवंक ना, शेणजो उलोवंक ना, तेंच्यो वेदना, तेंच्यो आकांक्षा, तेंची सपनां, तेंचो राग, तेंचो द्वेष, तेंची तिडक केन्ना येतली? ही फक्त आमच्या कोंकणी साहित्यानूच येतली. कवितेंतल्यान रिफ्लेक्ट जावपाक जाय, आमच्या कथेंतल्यान रिफ्लेक्ट जावपाक जाय, आमच्या कादंबरींतल्यान रिफ्लेक्ट जावपाक जाय, आमच्या नाटकांतल्यान रिफ्लेक्ट जावपाक जाय, जे सुंदर रितीन बनवट नाटकान आमच्या डॉक्टर प्रकाश वर्तेकरान ओतलां सगळें अभ्यास कर. म्हूण हांव वावटळ कथेचो उल्लेख करता सर बाई, तुमी ते सुनापरांतान परत पब्लीश केली. बरयल्ली खूप पयलीं वावटळ कथा. पूण सालेलेचे जे प्रकरण जाल्या उपरांत जी कथा पुनर्प्रकाशीत केली आमच्या संदेश बाई, खऱ्या अर्थान तो पुनर्जन्म ते कथेचो. पूण म्हाका सदांत तेंडुलकरान फोन केलो सर म्हाका, आमचो भाई आमच्या, ही कथा बरयता सांगता, ही कथा बरयता फोन केला आनी प्रकाश बरयला कितें तूं म्हणून, हें बरयलां तुवें कितें, एका राण्याक मारता म्हणून बरयलां तें बरोबर न्ही म्हणून. हांवें तें सत्य आसा, हांवें पळयलां तें, हांवें अनुभवलां तें. हें बरोवचोन आनी कितें बरयतलो हांव, कित्याक बरोवचें सगळें गोली गोली. आनी तो इन्सिडंट तेजे उपरांत घडलो एक 4-5 वर्स जालेले. म्हणून आमी जर आमच्या जाणट्याचो स्वास जायना, आमी जर आमच्या जाणट्याची सपनां जर आमी आमच्या साहित्यान, साहित्य जाय कित्याक आमकां जर आमचें साहित्य प्रेरीत आमकां जर करिना, आमच्या काळाक हेजेर हातापांयाचेर आमच्या आंगाचेर आमचे कांटो उबो करिना जाल्यार आमकां जाय कित्याक साहित्य? साहित्य आमकां जगपाक जाय, साहित्य आमकां जगपाक जाय, साहित्य आमकां प्रेरणा दिवपाक जाय, साहित्य आमकां फुडें वचपाक जाय, साहित्यांतल्यान आमी कितें घेवपाक जाय, साहित्य आमकां नवी पिळगी घडोवपाक जाय. अशें जर साहित्य आमच्या कोंकणींतल्यान जर निर्माण जालें जाल्यार आमच्या भारतीय साहित्यान आमी खंय फाटीं पडटले सांगलें? 1 कित्याक, 2 कित्याक, 3 कित्याक, 4 कित्याक, 5 ज्ञानपीठ आमी हाडूं शकता. पूण ताच्या कडेन कश्ट जाय, ताच्या कडेन धमक जाय, ताच्या कडेन ताकद जाय, हें सगळें जाय. म्हणून हांव म्हणटा कितें की तुमकां खबर आसतलें की एकदां अशें केलें, आपूण सुरवातेक आपल्या कडेन बरोवपाक जायना, आपल्या कडेन जायना बरोवपाक. म्हाका दिसता आमी अशे कितलेशेच फावटी आमी भयान नमनान सांगलें, भयान आमी जगतात. भंय आसा, सगळे तरेचो भंय, वेगवेगळे तरेचो भंय. आमी कितें करतात, आमी व्यक्तीक भितात आमी व्यक्तीक, कोणाक तरी भितात. तो बापूय आसो, आवय आसो, गांवांतलो कोण तरी मागासदार आसो, कोणूय आसो, ताका आमी सरपंच आसो, हांवें व्यक्तीक भितात. तो कितें म्हणटालो हांगासून सुरवात जाता. आमी एका संस्थेक भितात आमी, हांव सांगता. आमी आमकां अशें अजमावन पळयता. आमी खंयच्या तरी एक पक्षाक भिवपाक लागल्यात, पक्षाक भितात आमी आतां सरकाराक भिवपाक लागल्या, आमी आतां समाजाक भिवपाक लागल्या, आमी आमकांच भिवपाक लागल्या. ही भंय जो आसा, पुलिसांक भितात, सगळ्यांक भितात आमी. म्हणटकच आमी केन्नाय म्हणटा आमी एक स्टेटमेंट केला, आमी निर्भय जावपाक जाय. म्हाका दिसता अनुच्यात आमी हेज्या संकल्प दिसा आमी केल्लो की आमी निर्भय जावप. आमी संकल्पीत केल्लो सगळें रासवळ संकल्प आशिल्लो, आमी निर्भय जावया म्हणून. हें निर्भयपण जें आसा, हें निर्भय आपल्या कडल्यान सुरवात जाता. हें निर्भयपण जें आसा तें आपल्या कडल्यान सुरवात जाता. म्हणजे ह्यो ज्यो सगळ्यो चौकटी आमी आमकांच घालून दवरिल्ल्यो आसा भयाच्यो, कितल्योश्योच चौकटी आसा आमच्या. म्हाका दिसता आमी चौकटींतूच जगता. हें चौकट मोडपाचो एक प्रयत्न आमी सातत्यान लेखकान चड करून जर आमी केलो जाल्यार लेखकाच्या साहित्याक बाकीचे लोक फॉलो करतात. हांगा चौकट ह्या लेखकान मोडली, हें अशें न्ही हें तशें म्हणून. एक आशा पूर्णदेवी खबर आसतली, ज्ञानपीठ पुरस्कार बंगालांतली एक पयली फेमिनिस्ट रायटर आशा पूर्णदेवी. तिका घरान परंपरा नाशिल्लें की दादल्यांनी शिकपाचें आशिल्लें, बायलांनी न्ही. बट ती कितें, ताजो भाव फुडें बसतालो आनी तो बरयतालो, वाचतालो, तें आयकून ती शिकली आशा पूर्णदेवी. तेजें चरित्र वाचात तुमी, कळटलें. आनी तेजी इतलीच तळमळ, कारण घरान पुस्तकां येतालीं, बापूय पुस्तकाचो हें आशिल्लो, घरान पुस्तकां आशिल्लीं.
पण एका वाचपाक येना पण त्यांनी एक लक्षात दवरलें ताका कळ्ळें की साहित्याची ताकद कितली ती म्हणून कारण भाव आसतालो तेका ताकद कितली ती तो पळयता कारण त्या वेळाचो तो मावलोच स्वातंत्र्याचो मावलो ताका कळ्ळें की हें जो मेरेन आपूण बायल ही बायल म्हणून जगतलो आनी म्हाका जे भोगलां ते आपूण अभिव्यक्त जातले जाल्यार म्हाका शिकूंक जाय आनी ती बरोवपाक लागली आनी 13 वर्सां पिरायेचेर तेणी कविता बरयली 1922 त्याच्या मुखार अजाप घडलें तुका सांगता बायलाच्या संदर्भात तेणी इतले भरभरून बरयले 32 कादंबरी बरयले 46 भुरग्यांचें साहित्य बरयलें आनी ही ती परत एकदा भाषापूर्ण देवीची 35 वर्सांची पयली कादंबरी आयज तेजें हें सगळें साहित्य सुमार 10 खंडांनी मेळटा 10 खंडांनी एक बायल निरक्षर बायल खंयच शाळेंत वचूंक ना 10 खंडांनी अवेलेबल आसा इतलें बरयलां खरें म्हणशाल्यार आमी बायल लेखकांनी वा ह्या बशिल्ल्या सगळ्या तरणाट्यांनी आशापूर्ण देवीची हें घेवपाची देख घेवपाची तेजें चरित्र वाचप आनी कसल्या कश्टांनी कसल्या हातूंतल्यान उज्यांतल्यान ती मुखार वचून तेणी बरयली एक घटना ती सांगता कितें की तेजे घरान खूब लोक येताले बापायक लागून खूब लोक येताले म्हाका दिसता ती हेची आमची अमृता प्रितमाची काणी आसा अमृताच्या प्रितमाच्या घरात खूब लोक येताले हिंदू खातीर दुसरी आयदनां आशिल्ली च्या पिवपाक हिंदू खातीर दुसरी आयदनां मुस्लिमां खातीर दुसरी आयदनां आनी तांचे खातीर तिसरी आयदनां हे जेन्ना अमृता प्रितमाक कळ्ळें की हे हो डिफरन्स म्हज्या घरान आसा म्हणून तेणी न सांगता जी आयदनां मुस्लिमां खातीर दवरिल्ली च्या पिवपाक त्या कपांनी आपूण च्या पिवपाक लागलो तेन्ना बापायक ताजें कळ्ळें की ती आपली धूव जी आसा ती त्या मुस्लिमांक दिल्ल्या दवरिल्ल्या आयदनांनी पिता म्हणून तिका विचारलें कितें करता काय म्हणून ती सांगलें आपूण मनीसपण जगता ल्हान भुरग्याच्या तोंडांतल्यान हें उतरां जेन्ना तिका कळ्ळें तेन्ना तांच्या घरान काही समानता आयली ही सगळी आयदनां काडून उडयली म्हणजे ही जी आसा ह्यो ल्हान गजाली हांव म्हणटा की ह्यो ल्हान गजाली हांव केन्ना म्हणटा आमी जातीच्यो वंटी भायर वचूंक जाय म्हणून जातीच्या वंटी तोडून म्हाका अशें दिसता की आमी खरें म्हणल्यार आमी एक प्रोग्रेसीव थिंकींग ह्या नदरेंतल्यान रायटर्स म्हणून कोंकणीच्या मुखार गेले जे आमकां जात लागची ना जे आमकां धर्म लागचो ना जे आमकां प्रांताच्यो वंटी लागच्यो ना कसलेच सिमारेश लागचे ना आमकां म्हणून काजळे ह्या फिल्माक जेन्ना आमकां नॅशनल एवॉर्ड मेळ्ळो तेन्ना पयलें कर्तव्य आमी केलें की आमी मारवाड्याक गेले हरिजन वाड्याक संदेश भाई आशिल्लो आनी आमचे प्रशांती भाई आशिल्ले नमन आशिल्ले बाकीचे गेले तांच्या कडेन म्हणजे जे आमचे हांव फक्त निमित्त मात्र जालें काजव्या कथा बरोवपाक कारण त्यांचेच सगळें जिवन काजव्या फिल्मान आयलां त्यांच्या त्या कथेन हांवें मांडिल्लें तांकां लागून हें मेळ्ळां म्हणून म्हाजें कर्तव्य आसा त्यांच्या हेतून वचून म्हाका याद जाता सर की आमी सुरवाती पासून खूब लागींचे नाते त्या समाजा कडेन सावड्ड्याचे ते सगळे पण सुरवातेक जेन्ना हांव वयतालो तेन्ना हांव उदक मागतालो मुद्दम कॉलेजच्या दिसांनी उदक मागप 5 मिनटां जालीं 10 मिनटां उदक भायर नाशिल्लें उदक भायर येवप ना कारण तांकां तें कशें दिसतालें की ह्या उच्च हितून आसा तर ताका दिवप ना उदक म्हाका याद जाता 2009 हांवें सगळी 70तले सगळे हरिजन वाडे भोंवले हांव ते हरिजन समाजा संदर्भात एक कादंबरी म्हाजी अपुरी आसा त्या संदर्भात हांव भोंवतालो हांव खोडये लागींच हांगा पावलो खोडयेच्या कुशीक एक हरिजन वाडो आसा आमच्या हांगा बागुऱ्या दनपाच्या कडाक पावलो म्हाजे कडेन उदक आसा मोटरसायकलीन त्या वेळार हांव एक थंय गेलो घरा इल्लेशें घर ती बेळांत आसताली आनी 2 भुरगीं खेळटा थंय जाणीव पुराक हांव मुद्दम करतालें की हांव तांच्या जिवनाचेर बरोवपाक भायर सरलो म्हाका जी एक वणट तोडपाची आशिल्ली इतलेंच एक चौकट तोडपाची आशिल्ली तिका उदक मागलें तशेंच तुका सांगलें उदक भायर येवंक ना परत उदक म्हणलें म्हाका उदक जाय पिवपाक दनपारचो कट आसा मागीर तेणी आमचे कडेन पद्दत आसा तांब्यान उदक दिवपाचें सगळें उदक हांवें ताळ्यान ओतलें आनी भायर सरून वचपाक लागलो आनी ती सगळीं भायर आयली हो कोण काय म्हणून पळोवपाक आतां केन्ना गेलो हांव च्या मागता म्हणटा म्हाका च्या दिया दवरा म्हणून तर म्हाका अजुनूय दिसता की म्हाजी कादंबरी अपुरी आसा
ताका एक कारण साधारण 160-65 टायप अशी जाल्या म्हणजे 2009 बरयली कादंबरी. हांव असो मानता लेखक म्हणून की म्हाजी कादंबरी अपुरी आसा कारण अजूनय तेंच्या हांव जिवनात भिडोवंक ना, अजून तेंचो हांव जावंक ना. म्हाका तेंचो जावपाचो आसा. हांव जेन्ना तेंचो जातलो अजून तांगेर जेवंक ना हांव तांगेर जेवपाक लागतलो अजूनय. हांव तांगेर बसून जेवपाक लागतलो. आमी तेन्ना च्या पिले सगळे बसून. म्हाका हांव जेवतलो तेंचे कडेन. तेंच्या चुली मेरेन हांव जेन्ना पावतलो तेन्ना म्हाका दिसता म्हाजी ही कादंबरी बरोबर. हें जें आसा हें जें नतमस्तक जावप आसता एका समाजा कडेन. आमी कितलेशेच आमी हवेली टावरान बसून आमी बरयता तेका आमी म्हणटा की तेणी पळयलें आनी आपूण बरयलें ना. तितले पर्यंत जायना. आमी तेंच्या जिवनाक आमी तांचे जावंक जाय. हें तांचे जातलें पळय न्हू तेन्ना म्हाका दिसता आमच्या साहित्यात आनी खरता येतली आनी खोला येतली. ही प्रक्रिया सादी न्ही. ही प्रक्रिया खूब कठीण आसा. हे सगळ्याकूच जमतलें बी अशें बी ना. पूण हांव म्हणटा की आपल्या मनाच्यो ह्यो ज्यो हे आसा चौकटी आसा त्यो चौकटी मातश्यो रुंदाय जाय शक्य आसा. ब्रॉड मायंड दवरलेलो हें शक्य आसा. हें जर जालें घडलें आनी म्हाका दिसता हें घडूंक जाय साहित्यान आमच्या कोंकणीत आसा. हें जातलें अशें म्हाका एक आशावाद आसा. म्हणून म्हणटा की आमी निर्भय जावपाक जाय कारण निर्भय जाल्यारूच आमी बऱ्या प्रश्नाक हात घालूंक शकता नाजाल्यार घालूंक शकना. म्हाका दिसता एक बरी संस्कार कादंबरी आसा संस्कारांनी युवा अनंतमूर्ती. आपल्या समाजाचेर बरयल्ली कादंबरी. आपल्या समाजाची गुणी काडिल्ली समाजाची. आपल्या समाजाची विसंगती आसा तेजेर बोट दवरिल्ली कादंबरी. ब्राह्मण समाजांतले ते. आपल्या समाजान सोरो कशे पितात, आपल्या समाजान मांस कशें खातात, आपल्या समाजान नाका जाल्ल्यो दुसऱ्या सकयल्या समाजा कडेन बायलां कडेन संबंद कशे हें मांडलां तातूंत. ताचो इफेक्ट कितें जालो खबर आसता तुमकां. तुमी वाचला बी आसतलें. युवा अनंतमूर्तीक भायलो गेलो समाजांतल्यान. मठांत पण घेवंक ना ताका निर्वासीत केलो. पूण ताचो विचार स्ट्रॉंग आसलो. विचार घट आसले. म्हणून युवा अनंतमूर्ती मुद्दम पळयात की संस्कार कादंबरींतल्यान तो सर्वदूर पावलो. सगळ्यांत बाकीच्या पुरोगामी विचार सरणीक ताका आपणायलो, ताका सपोर्ट केलो. हें केन्ना जातलें? आमी आमची उणी दुणी आनी एक सांगता तुमकां. एक परत हांव सांगता. म्हाका वाळपय सांगिल्लें आमी तें. एका लेखकाक सांगलें की तुमच्या समाजाचेर एक बरी कादंबरी जातली म्हणून. बरी जावन बरें तुमीच तुवेंच बरोबर. ताची जाप कितें म्हणून जाप की म्हज्या समाजांतल्या उणी दुणी दुसऱ्यांक सांगून इतली जर आमचें जर हें आसा आमच्या भितर कितें न्यूनगंडा म्हणना इतलें जर आमच्या भितर आसा की म्हज्या समाजान कितें वायट बरें आसा तें आमी साहित्यान मांडपाक आमी धसतात, फाटीं फुडें सरतात. आमी कितें सांगतले कितें तुमी सांगा म्हाका तुमी. कितें सांगतले आमी? कितें सांगूंक शकता नवें आमी सांगूंक शकना. म्हज्या समाजान जर सोरो पिता म्हणून हांवें जर बरयलें वा सांगता अनैतीक संबंद आसा म्हणून सांगता वा म्हाजी विसंगती आसा म्हणून सांगता. हें जर सांगपाक जर हांव जर हें माध्यम वापरलें आनी जर म्हाका जर तें दुख्ख दिसता जाल्यार आमी बरें दिवपाक शकना. म्हणून हांव म्हणटा कितें ह्या निर्भय जावपा संदर्भांत एकूच देख दिता हांव रशियन कवयित्री आयरिना लितुशिंस्काय म्हणून. रशियन एक व्हडली चळवळ जाता की बायले ही कवयित्री ती तिका काडल्यान भितर उडयली. 7 महिन्याचे सेंटेन्स 7 वर्सां तिका भितर उडयली. 7 वर्सांचे सेंटेन्स म्हणल्यार 3-3.5 वर्सां भायर सरली ती. 3.5 वर्साच्या काळान तिणें कितें केलें? मॅस्टिक्स घेतले म्हणजे काडी घेतली फस्काची आनी शाबण घेतलो आनी शाबणाचेर कविता बरयली. 3.5 वर्साच्या काळान 250 कविता बरयल्ल्यो. 3.5 वर्साच्या काळात 250 कविता बरयल्यो आनी त्यो स्मगल जाल्यो भायर गेल्यो त्यो कविता. आनी ताणें पाठ केल्यो. ती बरयताली राजसत्ते विरुद्ध. शाबणाच्या कुडक्याचेर बरोवन पाठ केली. ही तयारी आसा वय आमची. हे करूं शकता कितें अशें आमी. अभिव्यक्त जावपाचें माध्यम बंदखणीत रावप हें जावंक शकता कितें. म्हणून आमकां एकूच हांव एक विचार म्हणून थांबता ते म्हटल्यार बंदखणींतलें साहित्य प्रिजन जेल जी आसा. आतांच आमी उलयताले संदेश बायलान एक बरें पुस्तक येता कोंकणींतल्यान नारायण देसाय ट्राडिशन्स करता. त्रिदीप चौधरी
चौधरी प्रदीप चौधरीचे त्याचे टायटल आसा कोंकणींतल्यान सालाजाराचे कायदे 19 महिने कादयेत 19 महिने हे पुस्तक येतात. खूप सुंदर विषय हो, कारण जे लोक कादयेन रावून बरोवपाक लागले तातूंत ती आतां ही रशियन रायटर जी आसा ताका प्रिझन लिटरेचर म्हणटात, जेल लिटरेचर म्हणटात आमी. आनी एक जीन जेनेट म्हणटा ह्या बायलेची बरी कादंबरी मेळटा 42 बरिल्ली, आवर लेडी ऑफ दी फ्लावर्स म्हणून. एक बरी आनी गजाल सांगता की इराणचे लेखक मोहम्मद दौलताबादी म्हणाली पेन आनी पेपर नासतना कादंबरी वाजली 500 पानांची. पेन आनी पेपर नासतना 500 पानांची कादंबरी. तूं म्हणटलें कशें बरयलें म्हणून तो रिजनांतलो 500 पानांची कादंबरी. कारण तेणी ती प्रकरणां तकलेन बरयली सगळी. कितें कितें आसतलें तकलेन ते सगळें गेलें आनी भायर सरलो तेन्ना 70 दिसांनी कादंबरी बरोवन धाडली. 70 days. आमकां दामोदर मावलो केन्नाय म्हणटालो दामोदर दत्ता दामोदर नायक म्हणून आमकां सगळ्या कोंकणी हांकां प्रिजनान उडोवंक जाय म्हणून हांकां कादंबरी बरोवपाक लावपाक जाय. म्हाका दिसता पयल्या साहित्य संमेलनात युवा साहित्य संमेलन म्हणिल्लें न्ही पयल्या साहित्य 21 वर्सां फाटल्यान जालें. पण अभिव्यक्त जावपाक तुमकां घरूच जाय अशें ना. खंय अभिव्यक्त जावंक शकता. ही जी तिडक जी आसा पळय तिडक मुळांतच आमचे कडेन आसूंक जाय. ही तिडक आसूंक जाय आनी बरोवपाचें पॅशन जर आसत आमचे कडेन आनी तुका जर प्रतिभा आसा हें शक्य आसा, हें जावंक शकता. आमची कोंकणींतले देख दिदान कांता हालींच एक कादंबरी अरविंद भाटीकाराची प्रकाशीत जाली. हांव प्रकाशनाक उपस्थित आशिल्लो. तुमच्या भितरले खूब जाण आशिल्ले. कर्मण्य एक काळ आज आनी फाल्यां आमकां सगळ्यांक खबर आसा अरविंद बाबाक दिसना. ताका पेन दिसना, ताका पेपर दिसना, ताका कांयच दिसना. आनी ऑलमोस्ट 250-300 कितले म्हाका दिसता 400 पानांची कादंबरी ताका दिसना तेणी त्या मनशान बरयल्ली आसा. कोंकणीच्या जितले उदाहरण आसा अंजुबाई आन्सर करून त्या कादंबरीचेर तेणें उलयला. एक दोळो नाशिल्लो मनीस वा दिसत दोळे म्हणजे परत नदर नाशिल्लो मनीस एक 400-450 पानांची कादंबरी बरोवंक शकता गोंयांत बसून आपले आपूण सांगता बायल बरयता. आनी आमकां दोळे आसा, कान आसा, सगळे इंद्रिय आमची जागी आसात. हे असंख्य असे प्रश्न साहित्य मळाचेर सांगता. हे प्रश्ना कडेन आमी लागींच्यान पळय आमी मिडिया बरे सक्षम साहित्यकार जातले जाल्यार एक सांगताले एक म्हाका 5 मिनटां म्हण सांगिल्लें आनी 1-2 मिनटां ज्यादा घेता. एका सुद्दां राहुल सास्कृत्यांचो उल्लेख करता. तुम्ही म्हाका पुस्तक वाच सांगिल्लें बरोबर. वॉल्गा डॉक्टर कुमारपत सरांनी हांव विद्यार्थी आसतना म्हाका वाच म्हणून सांगिल्लें पुस्तक. ज्या मनशान रशिया आसूं कोरिया जपान चायना तिबेट एका ध्येयान तो भोंवलो. एक ध्येय एकूच ध्येय तो दोळ्या मुखार दवरलो. आनी असंख्य अशी पुस्तकां तांचेर बरयली. हिंदींतली तर 10 कादंबरी, 4 कथासंग्रह, आत्मचरित्र 3 आसात, चरित्र 17 आसात आनी हे 10 भोजपुरींत बरयले, तिबेटियान बरयले तेणी. प्रवास वर्णनां 7 आसात, तातूंतले हे प्रवास वर्णन खूब महत्वाचें. पूण हांव केन्नाय म्हणटा की आमी एका जाग्यार रावून, एका घरांत रावून, एका प्रांतांत रावून आमी लेखक बरे जावंक शकना. रविंद्रनाथ सदांच सांगतालो तुमी भोवात, भायर सरात, भायर सरात, पळयात, अनुभवात. म्हणून उजवाडाचे सूर आसूं, मागीर हिमालयांत आसूं, हे सारकी पुस्तकां तांणी आमकां दिली. आनी ते वर्ध्याक रावले, बाकीचे कडेन भोंवले, गुजराताक रावले, सगळे कडेन भोंवून जें कितें आमकां वेगवेगळे संचित तेणी आपल्या साहित्यांत मांडलें. म्हणून आयज कोंकणी साहित्य खंय एक वैचारीक साहित्याच्या नदरेंतल्यान आमी ताका वेगळे नदरेंतल्यान पळयता. जो मेरेन आमी भोंवनात, जो मेरेन आमी अनुभव घेनात, जो मेरेन आमी दुसरे कडेन वचनात, पळयनात, अभ्यास करिनात, तो मेरेन पर्यंत आमचे कडेन बरें साहित्य निर्माण आमी करूंक शकना. ही एक चॅलेंज आसा आमच्या खातीर. ही चॅलेंज जर आमी घेतली जाल्यार निश्चितूच आमी एक बऱ्यांतले बरें साहित्य निर्माण करूं शकता. आनी थांबता आसतना म्हणटा की म्हादय काळजांतल्यान कागदार बरोवपाक एक कारण थारलें. एकूच कारण जालें. तुमकां खबर आसा म्हादय काळजा ह्या म्हादयच्या संदर्भात जी चळवळ चलिल्ली, म्हादय बचाव अभियान आनी बाकीच्यो सगळ्यो गजाली तुमकां खबर आसतल्यो. वेल्यान नव्या ह्या तरणाट्यांक खबर आसचें ना.
कोंकणी भाशा मंडळान त्या वेळाचेर पुर्णानंदचारी अध्यक्ष आशिल्लो आनी जो आमचो कल्चरल मिनिस्टर आसा दादा हो आमचो कामत दिगंबर कामत आशिल्लो म्हाका याद जाता सर आनी वाळपय तांच्यांनी वाळपय फंक्शन दवरिल्लें कोंकणी भाशा मंडळान अस्मिताय म्हादय अस्मिताय मशाल म्हणून आणि लक्ष्मीबाई मेमोरियल हॉलान तो कार्यक्रम आशिल्लो कार्यक्रम लक्ष्मीबाई मेमोरियल हॉलान आशिल्लो आनी आमी थंयच्यान मशाल काडिल्ली भायर आनी मागीर ते कार्यक्रम खूब कडेन जाले हो कार्यक्रम जाल्या उपरांत एक बातमी आयली मराठी पेपराचेर कितें बातमी आशिल्ली ती म्हादयच्या पाण्यात कोंकणीचें प्रदूषण दुसरे दीस एक बातमी आली म्हादयच्या पाण्यात कोंकणीचे प्रदूषण म्हणून हे लोक तुम्ही काय करिना तुमकां म्हादयची चळवळी संदर्भात काय पडिल्लें ना आनी वयल्यान सांगता म्हादयच्या पाण्यात कोंकणीचें प्रदूषण म्हाजी शीर एक सट्ट जाली हांगसर हांवूय भाशणां थोपतालो त्या माचयेचेर वचून तेन्ना हांवें चिंतलें की आतां माचयेचेर वचून बोवाळ मारप ना म्हाजें आतां कर्तव्य आसा हांव म्हादयचो पूत जर म्हणटा वा म्हादयचे तडीर म्हाजो जल्म जाला तर माझे कर्तव्य आसा की हांवें आतां म्हादय अक्षराच्या रुपान वाचकां मेरेन पावपाचें म्हादय तेन्ना कोणाक खबर नाशिल्ली बेश्टच आड्डे मारताले आमी हेजेर म्हाका सारकी खबर नाशिल्ली त्या अनुशंगान 2003 एक म्हादय परिक्रमा जाली वा आमी बाकीच्यो परिक्रमा जाली आनी सादारण ना म्हटल्यार 50 आर्टिकल्स म्हादय माये हातून प्रकाशीत जालें तेजें पुस्तक फुडें जाल्यार फुडें 3 वर्सां आमी काम केलें पण आमचे हो ध्येय जे आसा विशया संदर्भात फाटल्यान वचपाचें तर तुमी तुमचो विशय निवडात हें ध्येय जें आसा की आमी एका विशिश्ट जसो राहुल संस्कृतान एका विशिश्ट ध्येयांत इतलीं वर्सां सगळ्यांक बायल भुरग्यांक सगळ्यांक सोडून भोंवलो जगभर भोंवलो आनी तुमी खबर आहा की विमानान गेलो ना तो बाय रोड गेलो तेजें ट्रॅव्हलिंग जें आसा तें रस्त्यान आसता तुमी म्हणटले तो इतली भोंवल्या म्हाका शक्य आसा पण आमकां प्रॉब्लेम आसा आमकां घर सोडपा नाका आमकां गांव सोडपा नाका आमचो प्रांत सोडपा नाका आमकां कांय सोडपा नाका सगळें करून आमकां करपाक जाय अशी जर आमची धारणा जर आसा जाल्यार आमी बरें कितें दितलें म्हणून सर आमी बरें दिवंक शकना बरें दिवंकूच शकना आमी बरें दितले जाल्यार आमकां कामाक लागता आमकां बरें दितले आमकां कश्ट घेवपाक जाय आमी बरें दितले आमकां बरें वाचपाक जाय आमकां बरें भोंवपाक जाय ही संवेदना जाग्यो नमन बायन सांगलें संवेदना जाग्यो दवरपाक जाय ह्यो संवेदना जर जाग्यो उरल्यो जाल्यारच आमी बरें दिवंक शकता म्हणून ताणें आनी म्हणिल्लें आमचे दिपक करंजीकर आमी प्रतिश्ठे कडेन या म्हणून ही प्रतिश्ठा येतली केन्ना ही प्रतिश्ठा येतली केन्ना ही प्रतिश्ठा जेन्ना येतली जेन्ना आमी बरें सक्षम बरें साहित्य आनी बरें विचाराचें साहित्य आनी आमच्या साहित्यांतल्यान जेन्ना विचाराचे कवरे विचाराच्यो मशाली जेन्ना पेट्टल्यो तेन्ना आमकां प्रतिश्ठा येतली मागीर कोणाक जाप येवची ना वा ताका तो पुरस्कार पावना वा ताका तो मेळा तो बरोबर मेळना ह्यो सगळ्यो जापो आमी सोदपाक जाय ह्यो सगळ्यो जापो आसा ह्यो प्रश्न आसा मांडिल्ले ह्या जापा मेरेन पावपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय आनी तो शक्य आसा आमकां एक कांय खुबशे मुखार प्रश्न दवरता आनी हांव थांबता म्हाका युवा साहित्य संमेलनान युवा कोंकणी साहित्य संमेलनान एक संद दिली तुमच्या मुखार उलोवपाक तुमच्या मुखार अभिव्यक्त जावपाक तुम्ही सगळ्यांनी म्हजे विचार आयकून घेतिल्ल्या खातीर धन्यवाद म्हणटा आनी आयोजकांक चड करून धन्यवाद म्हणटा ह्या गोवा कोंकणी अकादमीक आनी विद्याप्रबंध महाविद्यालयाक म्हाका अभिव्यक्त जावपाक हांगसर संद दिल्ल्या खातीर आनी तुमी सगळ्यांनी म्हजे विचार आयकून घेवपाक घेतले तुमी ताचे खातीर चडांत चड देव म्हादयचो प्रभाव तिचे पात्र कोंडी कातर आणि तिच्या पात्रांक आणि तडीर किल्लूर येवपी विविध वनसंपत्तीची वळख घेत घेत हो लेखक व्हड झाला हाचो अनुभव आम्ही त्यांच्या बीज भाषणांतल्यान घेतला युवा साहित्य म्हळ्यार नव्या विचारांचो नव्या कल्पनांचो परमळ हो काळ असो जेन्ना आमकां खूब कितें बरं दिसता
धन्यवाद सर. माझी पुढची सूत्रा प्राजक्ता गावकर यांच्याकडे सोपवितात.